केला की बाबूश खंय तेजी कॉन्स्टिट्युन्सी कामां आडे जालो म्हणून पयलींच्यान हे तुमच्या कानार बीन अशें पडिल्लें की ना अशें जालां ना म्हजे कडेन कांयच ना आतां वाचतात पण ते सगळे काडून बसून पार्टी म्हणून योग्य ती भुमिका आसा ती आमी घेतली. पूण आनी बाबूश आतां सांताक्रूज वचून कॉन्स्टिट्युन्सीन वेंचणूक लडोवपाचो आसा अशें तरेचें स्पेक्युलेशन चल्लां सो अशें जाल्यार स्पेक्युलेशनाचेर हांव वचना. आमचो रुडाल्फो आमचो आमदार बाबूशी आमचो मंत्री आसा आनी आमी सगळे एक आसात आनी एकठांय मेळूनच युनायटेडली आमी सगळे फुडें वतात. सो येता त्या इलेक्शनाक रुडॉल्फाकूच थंय टिकेट आसतली काय आनी कितें प्राय चेंजीस जातले. पार्टी आपल्या सगळ्या हातून आमचे आमदार आसता मंत्री आसा ह्या सगळ्यांच्या हातूंतलो योग्य विचार करूनच फुडें वता. म्हणटकीर कितें आसा साहजिकच सिटींग MLA प्रिफरन्स आसतात आनी तातल्या हातूंत भितर सगळे बसून योग्य तो पार्लिमेंटरी कमिटी सेट जातली तातूंत भितर मागीर सगळे रिपोर्ट्स जाता सगळे हातूंतल्यान. सध्या बीजेपीच्या भितर खूप वाद विवाद चालू आहा 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी पळोवंक गेल्यार कुडचड्या सावड्ड्या जावं पेडण्या सांताक्रुजान सुद्दां अशें चालू आहा. सो कशें तुमी डिसिप्लिनरी रिएक्शन घेतलें कितें घेतलें? सगळ्याक भारतीय जनता पार्टी ही पूर्णपणे लोकांच्या मनान आसा सत्तेर येता हें खबर आसा म्हणून प्रत्येकाक खंय तरी दिसता की आपल्या भारतीय जनता पार्टीची तिकेट मेळची पण त्याही हातूंत भितर पार्टीची एक नीती आनी एक रीत आसा नीती आनी रिती ह्या खातीर आमी पार्टी फुडें वतली. पूण जे टिकेट घेवंक सोदता ते सगळे पार्टीचेच मनीस आसता. काही दोन सिटींग MLA जागाडटा एका टिकेटी खातीर दिसता प्रत्येकाक जालें तें पण तातूंत भितर अशे हे विशय खूब फाटी आमचे कडेन हाडले बी आसा पार्टीन तर वेवस्थीतपणे आमी ते रिजॉल्व बीन केल्ले आसा व्हडलें कांयच ना.